आपण या वरांकाच आम्ही देवाची आधीन करूया. मागूया एकामेकापासून करून जी आमची भाव बहिणा कष्टा दुकान पिढीन वळवळ्यात असत तांकां बरी सावधानी भलायकी जे आज आपल्या काजराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकां देवाचो आशीर्वाद आनी आदार अधिक करून मागूया शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारून तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागूया जाणी आपल्या पासत मागोवंक सांगला जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाची आधीन करूया. पेटयता तुमच्या इंतेसा पासत तुमच्या संस्थेच्या इंतेसा पासत आनी तुमच्या कुटुंबाच्या इंतेसा पासत. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. बघा बाबांनो आयच्या वाचपांनी आमी भावार्था विशय आयकता आनी भावार्थ भगवान पावलो तिमोथेक सांगता की आडखळीत आनी अडचणीत हो भावार्थ सदांच जेन्ना आमी कश्टांत आसा दुखांत आसा पिड्येंत आसा आडखळीत आसा तो भावार्थ आमी उणो करूंक न्हय सदांच परजोळीत आमी तो परजोळीत जावंक जाय म्हळ्यार दुसऱ्यांक आमी तो प्रकट करूंक जाय. तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत जेन्ना फारिजेव आनी सादुकी जेजूक प्रश्न करता पुनर्जीवनपणा विशयी आनी जेजू कितें जाणीव करून दिता की आमचो देव हो जावन आसा जिव्यांचो देव आनी देखून आमच्या जिवितांत मरणा वरवीं शेवट जायना पूण आमचें जिवीत बदलता आनी देखून आमी देवा सांगाता जिवीत जिवंक आमी वावरूंक जाय सासणाच्या जिवितांत वचत आनी ते म्हळ्यार देवा सांगाता जिवीत दिसपाट्या जिवितांत देवाचो सांगात घेवन ताचे वरवीं ताचे सांगाता आमी जिवंक आमी आशेवंक जाय. आनी हेच ते क्रिस्ती जिवीत आयज जेन्ना आमी भाग्यवान चार्ल्स आनी ताचे सांगाती तांचो उगडास करता खेरीत हे तरणाटे कशे तरेन कश्टां पाट करून भावार्था पासतचे आनी भावार्था पासत तांणी आपलो जीव दिलो जेजूच्या मोगा पासत जीव दिलो आनी तांणी दाखयले ह्या संवसारांतले कश्ट दूख जेजूच्या मोगा परस व्हडले न्हय. आनी देखून आयज आमकां ते एक उदाहरण आमी देखून आमच्या भावार्थी जिवितांत आमी सोम्याक चिकटून रावंक जेन्ना कश्ट आनी अडखळ येतात आमी फाटीं सरोंक न्हय पूण सदांच उज्या भाशेन उजवाड भाशेन परजोळीत आमचो भावार्थ प्रकट करूं. तर ह्या मिसांत आमी वांटूक येतना ह्या देण्या पासत आमी मागुया. ते पवित्र रूप फावो पुरी संभ्रमूक आमची पातकां आमी वळखून घेवया. स्वर्गपदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांनुसार सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच तुमकां नवे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात पूण प्रार्थून मागता. स्वर्गपदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा रक्त साक्षाचे रगत तुवें क्रिस्ती भावार्थाचे बी केलय भाग्यवान चार्ल्स आनी ताच्या सांगात्याच्या रक्तान भिजलोले तुजे पवित्र सभेचे शेत फळ भरीत जावं आनी सदाकाळ उडोळ उपट पीक दिव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जे रास वरचो येता सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्यवान पावलचे दुसरेची तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिठी वेली वाचून. जेजू क्रिस्ता सोवे आसा आनी आमकां वाचयलेले
हे जिवीत परगटो देवाचे कुशी प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जालेलो पावलो तिमोथा आपल्या आपुरबायचे पुताक ही चीट बरयता. देव बापा आनी आमच्या सोम्या क्रिस्ता जेजू कडसून तुका कृपा दया आनी शांती मेळो. म्हज्या मागण्यांनी थांबून आसतना रात दीस तुजो उगडास करता तेन्ना हांव देवाक आर्गां दिता. म्हज्या पुर्वजांनी केला तशेंच नितळ अंतस्करणान हांवूय ताची सेवा करता. देखूनच हांवें तुजेर हात दवरलो तेन्ना जी कृपा देवान तुका दिल्या ती जागोय म्हूण तुका उगडास करता. देवान आमकां भेडसोडायेचो आत्मो दिवंक ना, बोगत घोटायेचो, मोगाचो आनी आपदमणेचो. म्हणटच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लोजे नाका. वो हांव ताचो पयली जाला म्हूण म्हजेय पासत तुवें लक्षें न्हय. देवाचे पदवेचेर पातयेवन शुभ वर्तमाना खातीर कोस सोंसून घे. आमी कितें बरें केलां ताचे पासत न्हय, पूण आपली येवजण शांती पावचे खातीर आनी आपले कृपेचे देण्या पासत ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां पवित्र जावपाक आपयल्या. ही कृपा जेजू क्रिस्ता सवे काळा आदीं आमकां दवरलेली आसा. पूण जेन्ना आमचो सोडूनदार जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना मात ती आमकां पावली. ताणें मरणाचो भस्म केलो आनी शुभ वर्तमाना वरवीं जिवीत आनी अमरण पावकशें केली. ह्या शुभ वर्तमानाचो परगटणार धर्मदूत आनी शिकवणार देवान म्हाका नेमला. त्याच पासत हांव हे कश्ट भोगता. तरी हांवें विस्वास सोडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास ठेवला तें हांव जाणो आनी म्हाका दवरूंक दिल्लो थेवो तो दीस येयपर्यंत सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबावूच ना. सर्वेस्वराचें उतर देवाचे ओडकार. तुझे नाव सर्वेस्वरा सदाकाळ वैकार केल्या. तुझे नाव सर्वेस्वरा सदाकाळ वैकार केल्या. Ispotisastami portelia, sodas tujena voi cartelia, sorves porak man pavo amso, tazo tavam changevu noso, tujena सोबेस्व तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. मार्ग प्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. आद्या 12 ओळी 18 ते 27. साधुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणतात. जेजूशी येवन तांणी ताचे कडेन विचारले, गुरुजी, मोजेसान अशें बरयलेले भुरगे बाळ नासतना कोण एकल्याचो
भाव आपले बायले फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे लागीं लग्न जावचे आनी आपल्या भावाक संसद उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी संसद नासतना मेलो, आनी दुसरोय ताचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताकाय संसद ना जाली. आनी तसोच तिसरो ते 7 जण तिचे लागीं लग्न जाले, पूण भुरगे बाळ जाले ना. सगळ्याहून निमाणी बायली मेली. तर 7 जण तिचे लागीं लग्न जाले. म्हणटोच पुनर्जीवनपणांत सगळे नव्यान जिवन जातली तेन्ना तांचे भितरलो कोणाची पतीन ती जातली. आनी जेजून परती पाळून तांकां म्हणलें, पवित्र पुस्तक न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी वळखूंक नात, देखून तुमी अशे चुकतात न्हय. मेलेल्यांतले नव्यान जिवन जातोच दादले तशेंच बायलो लग्न जायनात, बगर सर्गीच्या देवदूता सारकी जातात. मेलेल्याच्या पुनर्जीवनपणा संबंधी पळोवया, आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोजेसा लागीं म्हणून ताच्या पुस्तकांत जुळकुटाची खबर मेळटा. थंय तुमी वाचूंक ना बी. मेलेल्याचो न्हय, बगर जिवी आसलेल्यांचो देव तो. तुमी भोग चुकतात. सोम्याचे शुभवर्तमान. वखाणी तुका ख्रिस्त. रानातल्या फुलांमध्ये, रानातल्या झाडांमध्ये, कोणीतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोडले तेणी. जेजूच्या काळजा सोबे भेटयता काळीज मोजे. जेजूच्या काळजा सोबे भेटयता काळीज मोजे. दोर्याच्या उदका भितर, वेळेचे रेवे भितर, राजाच्या तेव्या भितर, कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें. जेजूच्या काळजा सोबे भेटयता काळीज मोजे. तुझे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावन मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मनात आमच्या केवळ सभेच्या देवा सोबेस्परा हे बलिदान तुका आमी भेटयता आनी खालतेपणी मागता. जशे पातोक करचे परस मरोंक तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षांक तुवें कृपा दिली, तशेंच आमकां तुका समर्पूंक तुजे वेदेची सेवा करूंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोबेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या आत्म्या सोबे सोबे आसूं. तुमची काळजा उबारात आमी ती सर्वेस्पराक आय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयाशांती करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वपदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वदा आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो नेमच्या फायद्याचो. चार्ल्स आनी ताच्या सांगात्या तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षांनी क्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत व्हारोवन तुज्या नांवाक महिमा हाडली आनी तुजी वर्ती कर्तुत्वा परगटली. हे पोरी तुका गवाय देवच्या असोक्तांक तूं घट करताय आनी अशें
ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुझे बळ संपूर्ण परजळयताय. देखून सर्गीच्या पदव्या संगाती ह्या संसारात थांबून असताना आम्ही तुका वाखाणता आणि तुझे महिमे मुखार निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर देव, स्वर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान. होसाना उंच स्वर्गी, सर्वेस्वराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्वरा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोय. देखून दवा परी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कष्ट मरून सोसूंक कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका निमो आसून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उची. तेच परी जेवण जातोच ताणे कास घेतली, तुका नव्यान दिमो आसून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुम्ही सोम्यास घेयात आनी पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत, पातकांचे बक्षो नेम्याच्या तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गूढ पयलो. सोम्या, तुझे मरण आम्ही संभ्रमता आणि तू परत येवसर तुझे पुनर्जीवन पळोवन परगडता. देखून सर्वेस्वरा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आम्ही तुका जिविताचो उंडो आणि सगळ्याची कास भेटयता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिनू आसता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्वरा केवळ तुमीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें देव आमच्या भागवत बापा आनी डेरेक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावनेचो उगडास कर आनी तुजे काकलती नंदलेल्या समेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हणून आमी मागता. अशें भाग्यवंत ओंकार मरे देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत सुजेती सुपोती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संत भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगातात तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, ताचे वरवीं आनी ताच्या संगाता आनी ताचे काय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणात. आमीन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा सर्वीच्या, तुझे नाव पवित्र, तुझे राज येवो, तुझी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपाटो राय आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बरोस आनी आमकां तारणे पडलो नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्ते आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलतीन पातकांतली सुटय आनी सुराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जयेता राजवट चलयता हे सासणाच्या सासणात. आमीन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती देव. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. शेळ्याच्या जेवणाक आपल्याला ती सुबाकी सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवं म्हाका फावना पुणे उतर म्हाक उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. भगवताचे गळे आमकां तूं दी जेसू, तुका पळोवंक बगूं आमकां जागोय जेसू. भगवताचे गळे आमकां तूं दी जेसू, तुका पळोवंक बगूं आमकां जागोय जेसू. दिसता धवो हुंडो, दिसता तांबडो सोरो, शेवता जेसू चिकून ताचे जिबेर रगत. भावाताचे दोळे आमकां तूं दी जेसू, तुका पळोवंक बगूं आमकां जागोय जेसू. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, तुझ्या भाग्यवंत रक्त साक्षाचे जोयत संभ्रमून दैविक संस्कार आम्ही घेतला, जाचे वरवीं दोगदोग्यांनी सोसूंक तांकां तुजो आदार मेळ्ळो. ताचे वरवीं आमच्या कश्टा अडखळींनी भावार्थान आनी प्रितीमोगान आमकां एक थिरसोन मेळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आनी सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बडकर. बाबात ना तुय बाबात वाटा, विश्वास ना तुय विश्वास पेटा, शेणी गाडीस मोगान धावता, तुका लागून अप्रूप माई, नेणार मनशा